सावेरेच्यान हांगासर तुमकां सांगपाक येयल्लो आसा हांव स्वातंत्र्य सैनीक गुल्लो पालकार हेलो पूत आमची सावयवेऱ्या भुमी ही आमची देवभूमी आमच्या गांवांत खंयचे संकट पेलपा सारखे आमच्या लोकांनी ताकद आसा आनी हें पयलीं आमी ती ताकद सगळ्या गोंयभर लोकांक दाखयल्ली आसा नायलॉन 66 सारखे आमी चारूय गांव एक गांव शेजारी आनी आमी केरी खांडेपार सगळे एक गांव ती धांवलेली आसा आमचो थंय एक गांवचो भाव निलेश नायक ताका मारलो गेलो पूण आमी फाटीं सरले ना आमी मरपाक तयार आशिल्ले पूण हे लोकांक धांवोवपाची आमकां अत्यंत गरज आशिल्ली त्या नंतर आमच्या गांवाचेर तळे आसा त्या तळ्यार राखपाचें आमकां चड गरज आशिल्ली आनी आमी तेंय राखून धरला आमी तेंय तांकां पॅक करून दिलें ना पूण थंय आमचे जे पांडवांनी बांदकाम आशिल्लें तें पाडलें गेलें पूण आमी परत तेंचे कडेन गव्हर्मेंटा कडल्यान तें बांदून घेतलें आमी खंयच्या ताका फाटीं रावचे ना आतांय बी आमच्या गांवचे थोडी जागा ही दिल्लीवाल्याक ते विकपाक सोदता आनी ऑलरेडी ते गोंयकारांक जागा दिना ते दिल्लीवाल्याक जाय तांकां आमी तयार करुया आमी सगळे एक जावया पूण त्या दिल्लीवाल्याक हांगासर जागा खंय दिवपाची ना हें आमी सोंसुया कित्याक जर आमचो गांव ल्हान ल्हान आसा आमच्या आतां सावयवेऱ्याक कितले लोक आसा 4 ते 4.5 पूण ते एके बिल्डिंगेक 5,500 लोक येता तेन्ना आमकां ते दवरताले काय कितें म्हणून सगळ्या लोकांनी गोंयभर लोकांनी हांव एक विनंती करता जेन्ना आमी तुमकां उलो करतले तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा रावचे आनी जेन्ना तुमकां कसलेय संकश्ट सावयवेरेच्यान लोक जाय जाल्यार हांव तुमकां ग्वाही दिता हांव त्या लोकांक घेवन येता कारण हांव गांवची चडशीं कामां देवस्थानाची सगळें हांव करता आनी म्हाज्या फाटल्यान बरेच